ओबीसी म्हणले की आम्ही भंडारी ज्ञाती बांधव जातात, पण हाजो अर्थ असो न्ही की बाकीचे ज्यो जाती भितर आसात त्यो भायर आसा अशें प्रत्येकाक प्रत्येक स्टायलीन मागणी करपाचो अधिकार आसा. आनी जे पद्दतीन एसटीन आपलो मागणी करून सरकारा मार्फत जे तांकां घटनेक अधिकार दिल्लो आसा तो आमी मागतात की घटने भितर आमचे सद्याक कॉन्स्टिट्युशना भितर आमकां परमिशन ना खरें, पूण सरकाराक जर जाय जाल्यार ही सगळी आमची मागणी ज्यो आसा पळय त्यो फुलफील जावंक शकतात. आनी हेजे पयलीं सरकारान खुबश्यो मागण्यो अशें करून जाल्ल्यो आसात. आयज जी मागणी इम्पॉर्टंट आसा की एसटीक जें रिजर्वेशन मेळ्ळा तेचो फाटलो हेतू जो आसा तो मेन म्हळ्यार कितें जाता की बॅकवर्ड क्लास आसा तेंचे भितर उदरगत जावंक जाय. तर हे एक मागणी जी आसता ओबीसींकूय तशीच आसा. ओबीसींकूय तसो करून फूल स्विंग डेवलपमेंट जावंक ना. ह्यो कोणूय जाती ज्यो आमी भितर पळयतात तेंचो सगळ्यांचो विकास जालो आसना. सो आमची जर त्या प्रमाणे मागणी आसा तेंचें आमी अभिनंदन करतात कोणाचे एसटी समाजाचें की तांकां एक रिजर्वेशन मेळ्ळें. आतां अल्टिमेटली ओबीसी भायर उरता. जॉबाचे नजरेन पळोवपाक गेले जायत ओबीसी नजरेन ओबीसीचे भितर आमी भंडारी कम्युनिटी जी आसा ती सगळ्यान मॅक्झिमम आसा. आनी ताका लागून आमी एक्चुली गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करतात कितें जाता की आमी आजी माजी जे आमदार आसात तांच्यो आमची मिटींग जातात आनी तातूंत भितर आमी सरकारा कडेन 2-3 मिटींगो केल्ली आसात. कारण कित्याक पयलीं म्हळ्यार सेन्सस घेवचो म्हणून आज पर्यंत सेन्ससाक सिरियसली घेवूं ना. कित्याक बायफर्केट करून जर सेन्सस जर घेतलो जाय म्हणजे पॉप्युलेशन कावंट करता आसतना की ह्या भंडारी समाजाचो तो आमचो माली समाजाचो दुसरी ज्यो जाती आसात पळय त्यो सगळ्यो सेपरेट करपाक लागून हो सेन्सस जावंक जाय. तो त्या पद्दतीन जावंक ना अजून. आनी सरकार जाल्यार सुद्दां डिस्क्लोज करना की आतां जाला म्हणून मदीं सांगतात मदीं तांचें इनकम्प्लीट काम आसा. पूण आमची पर्सनली एक मागणी आसा की सेपरेट करचें. ओबीसी म्हणून अशी न्ही की त्यो सेपरेट जाती वयल्यान आमचे सेन्सस जर जालें जायत जाल्यार एटलिस्ट कळटलें की गोंयांत भंडारी समाज कितलो आसा. प्रत्येक मनीस आपले भंडारी समाजाचो अभिमान बाळगिता आसतना आमी इतले आसात अशें म्हणून पत्रकारांक सांगतात. पूण अल्टिमेटली तितले आसात आमी हो पयलो प्रश्न आसा. सो ह्या हाचेर जर आमी आयज मागणी जी करपाक बसल्यात ती आमची मेन मागणी आसा की आमी ओबीसी भितर आसले कारणान रिजर्वेशन स्पेशली कम्युनिटीक जर जायना जशें आतां एसटीक जालें तशें जाल्यार तें ओबीसीक जावचें. सेन्सस जावचो ही आमची सगळ्यांची आमच्या तालुका मार्फत जी कमिटी आसात त्या मार्फत आमी मागणी करतात. आनीक सगळ्यांक आमी एक डिसिजन घेतले कडेन प्रत्येक तालुक्यांतल्यान ही मागणी वचची अशी की येता की ना जाल्यार भंडारी अशें म्हणटात आमी आमचे नजरेन पळोवपाक गेले जाल्यार ओबीसी समाज हो फाटल्यानच उरतलो. तशें ओवरऑल जर गोंयची जर कॅल्क्युलेट तुमी करशात जाल्यार आयज ओबीसी म्हणटी आमचे पर्संटेज ऑलमोस्ट 50-51% जाता ओबीसीच्या नजरेन पळोवपाक गेल्यार. आनी तातूंत भितर आमी जवळ जवळ 30-35% आमी भंडारीच आसात. आनी हे सगळे कॅल्क्युलेशना भितर काडपाक गेले जाय ऑफिशियली आमी कावंट करपाक गेले जाय. पूण जेन्ना सरकार दिता 27% रिजर्वेशन तातूंत बायफर्केशन कांयच ना. 27% भितर आमी ओबीसी सगळे गुटलेले कडेन आसात म्हणजे भंडारी सगळे गुटलेले कडेन आसात. जे पद्दतीन आमकां जी मागणी आमी करतात ती मागणी सरकारा कडेन सुद्दां मागतात कित्याक की जाता तशें डिसिजन घेवन म्हणजे जाता तितलें फास्ट डिसिजन घेवन आमची जी मागणी आसा ती फुलफील करची. जेन्ना एससी स्टेटस मेळ्ळो जेन्ना रिजर्वेशन मेळ्ळें एसटीक रिजर्वेशन मेळ्ळें ओबीसी कित्याक वंचीत जावची. पण भंडारी समाज म्हणटा तो गोंयांत भरपूर आसा म्हणटकच आमी कित्याक वंचीत रावचें. आस म्हणटी सगळें आसपाक जाय. बेश्टे उठसूट आमी धांवले तशें ना. आतां पालिका हितू भितर झेडपी हितू मागीर पंचायतीक ओबीसी एसटी आनी एससी हे रिजर्वेशन लागता थंय आसा. आतां एसेंब्ली जर एससी आनी एसटी वता जाल्यार आमकांय आसा न्हू तेंका दिवपाक जाय. सगळे समाजाक ही मेळी आमी गोश्ट बरी वेलकम करतात. म्हणटकच आमकां ही ओबीसीचे सीट 27% रिजर्वेशन जशी म्युनिसिपालिटीक आनी पंचायतीक आनी झेडपीक जे लागले कडेन आसा तशेंय बी एसेंब्लीक हे रिजर्वेशन आमकां लागचें. आनी हो जो हे आसा आमचो निर्धार आसा आयज कालच वास्कोच्यान उठले कालच हे आयज ना फाल्यां जावपाचें तें झुपूच करून कितें आसा तेका मांडावळ आसता. बारीक समाज न्हू हो भंडारी समाज आनी ओबीसी समाज जर पळयलो हाफ गोवा हाफ मेजॉरिटी. आमी आतां भंडारी समाज उठल्यात. भंडारी समाज उठप म्हळ्यार तुमकां खबर आसा कितें जायत म्हणून. पण तुमी समजा कितें आतां उठल्या काय म्हणटा तें कितें स्टडी आसता आमगे वरिश्ठ आसा एका एक परस लिडर आसात ते विचार करून तेंची मान्यतायेन आमी फुडें सरतात. आतां काल तुमकां वास्को चडले आनी ते कुडचड्यार पळयात तुमी आतां फाटल्यान कितली तालुक्यांनी कितें कितें जाता तें पळयात तुमी. म्हळ्यार हो आमचो स्टार्ट आसा. तुमकां गोवान म्हणल्यार आमी कितें करतले एखादे वेळ पळय आमी रस्त्यार देंवतले. रस्त्यार देंव जाल्यार पुलीस रुजू कमी पडटले. उबे रावल्यार आमी चड हें करपाना निशेध दाखयता पुलीस कमी पडटले. आख्खी गोंयचे भायले पुलीस हाडचे पडटले. म्हळ्यार आमकां थारावपाक भायले पुलीस हाडचे पडटले. फक्त रस्त्यार देंवल्यारच पुरो. म्हणटकच आमकां गृहीत धरची न्हू जशें आमची घटनेन बरयले कडेन आसा
ते ह्या सरकारान BJP सरकारान आमकां जे घटने थ्रू आसा ते मुखार वयर सेंट्रला वचचे आनी आमगेले रिजर्वेशन आमकां मेळोवन दिवची. हांव मागता की आमचो जो समाज आहा जो भंडारी समाजाचो ओबीसीचो एक सगळ्यांत व्हडलो घटक आसा ते घटकाक म्हाका दिसता सरकारान आमकां रिजर्वेशनाची तरतूद करपाची. आमी सगळे जाणा की भंडारी समाज हो सदांच आमच्या सरकार करता आसता आनी प्रत्येक इलेक्शना भितर आमी तांकां सपोर्टूय करता. आमची ह्या वेळाचेर मागणी आसा की येणारे जेन्ना इलेक्शन आसतले तेन्ना ओबीसी समाज ज्याक रिजर्वेशन करपाचें तातूंत भितरलो आमचो एक समाज जो मोठो घटक आसा ताका लागून आमी सगळ्या समाजाचे बांदव एक जाल्ले आसा की ताणें आमच्या समाजाक मुखाल्ल्या इलेक्शनाक रिजर्वेशनाचे प्रोसिजर चालू करपाचें. आमकां हेंय खबर आसा की ओबीसीचें जें रिजर्वेशन आसा तें खंयच अजून पर्यंत खंयच्या स्टेटीक जाल्लें ना, इवन लोकसभेकूय जाल्लें ना. सो प्रोसिजर चालू करपाक कॉन्स्टिट्यूशन भितर तरतूद आसा ताका लागून सरकारान आमची मागणी मान्य करपाची आनी आमचे रिजर्वेशना भितर ताणें लक्ष घालपाचें. आयज आमकांय दिसता खंय तरी आमचो लॉंग पेंडींग इश्यू आसा तो ओबीसी समाजाचो की आमकां एक सगळे कडेन आमकां रिजर्वेशन मेळटा आसतना आमकां खंय तरी पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकां मेळना. कित्याक जशें प्रदीप सरान सांगलें की ओबीसी समाज हो गोंयचो एक मोठो समाज आनी मोठो समाज हो प्रतिनिधीत्व करता. खास करून हांव कुडचड्यान उरलेलो आमी म्हाका दिसता ओबीसीचो समाज आमी 15,000च्या आसपास आसा. सो सरकारान खंय तरी हेजो जेन्ना हो सेन्सस करतलो तेन्ना सेन्सस हो आमचोय सेन्सस करचो, ओबीसी समाजाचो सेन्सस करचो आनी जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकांय मेळपाचें तें आमकांय समाजाक दिवचें अशी आमचे कडेन मागणी आसा. आनी मागणी म्हाका दिसता जसो आमी केंद्र सरकारान दिल्लें आसा हांव गोंय सरकार रिक्वेस्ट करतलो की येणारें सेशनूय तुमचें आसा हे सेशनाक खंय तरी आमचो कायदो तरतूद करून खंय तरी आमकां येणाऱ्या इलेक्शनाक आमकांय हो दिवचो हेच आमची मागणी आसा. आमी कोणाचे अगेन्स्ट ना रिजर्वेशन मेळ्ळें की पूण आमकांय दिसता खंय तरी आमच्या बांदवाक रिजर्वेशन जे आमचे ओबीसी कॅटेगरी आसा तांकांय रिजर्वेशन मेळचें आसा. हांव सगळ्यांक तेन्ना विनंती करता की ते भंडारी समाजाक ते मुखार दर्जो दिवचो, आमकांय थोडें रिजर्वेशन दिवचें. नाजाल्यार आमकांय आमची चूल वेगळी करूंक पडटली, आमकांय विचार करूंक पडटलो. आमकां सरकारान हेजेर भरपूर आमी नाजाल्यार आमचो मुखार फुडें आमी विशय कसो आसता आमी फाटीं सरचे ना.